गोंयचो लोक रवी नायक मिनिस्टर जो सीएम जावन गेलो MP जावन गेलो तेजी एक चर्चा सदांच म्हणटा चाय पिया समोसा खाया. सो आता फुडें थोडे दीस हॉलिडेज आसतल्यो कितें आसतली रवी नायकाचो टायम चाय पिया समोसा खाया आसतलो तो फेवरेट डेस्टिनेशन कितें? आमी भुरगेपणांत ल्हान आसतना पावसा दिसांनी भिकणां भाजून खाताले हेजी पणसाची. आयज भिकणां बीन काय ना. आयज सामोसा च्या पिवपाची कॉफी पिवपाची हे तेच न्ही. कोण थोडे लोक वायनूय मारता थोडे विस्की मारता. हे दीस जे आहा हे दीस तशे आनी तशें उमेदीन काडपाचें सगळ्यांनी. सो पण हे कॉम्बिनेशन तुमचें कशें आहा तुमकां पळयता चाय पिया समोसा खाया. च्या पिया समोसा म्हणजे तो टायम आसता पळय त्या टायमार समोसा खावपाचे त्या टायमार च्या पिवपाची. ते च्या आनी समोसा बराबर ते. आनी पावसाच्या थंडयेन बरें आनी पावसाचे थंडी दिसांनी इल्ले कॉप मारपाचे आनीक थंडी बिंडी जाली जाल्यार काजू फेणी मारपाची आनी सांजची कॉपाक बसपाचो. आनीक हे सगळें पयलींच्यान येयलां कळ्ळें न्हू. कॉप म्हणजे कितें आयज तुका कॉप अमकें म्हण सांगना. कॉप म्हणजे च्या जाता च्याची कडक च्या घेवपाची. समोसा खावपाचो. समोसा खा कितें खा भिकणां खा कितें खा तुका जाय तें चोरस जाल्यार चोरसें खा. लेकिन चाय पिया समोसा खाव सारकें च्या पिवपाचें समोसा खावपाचे कोणाक बटाटे जाल्यार बटाटे खावपाचे.